Welcome back to Goa News. On the third day of the winter session of Goa Legislative Assembly, Goa Forward Party Chief Vijay Sadesai termed the day as a crucial, citing pending question on the Burj fire incident and the alleged cash for jobs scam involving Pooja Naik. Criticizing the government for postponing important matters to Friday, Sadesai said he would expose the prevailing Hafta Raj in Goa, asserting that he would present proof when questioned and would not preemptively disclose evidence. काल तुम्ही जर क्लबाचेर उलयले पळय तितून तुमच्यान सांगले की रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो स्टाफ आणि डेप्युटी कलेक्टर एक डेप्युटी कलेक्टर आसा जो इन्वॉल्ड आहा इन सिलिंग एंड अनसिलिंग. 22 तारखेक सिलिंग केलें, 24 तारखेक उगडें केलें, न्यू इयर पार्टी करून दिली. न्यू इयर पार्टी करून आतां परते बंद केले. तातूंत हफ्ते घेवपाक मनीस आहा आनी ताजे ऑडियो आनी व्हिडिओ एविडन्स मेळूंक शकता. कोण ना म्हणटा जाल्यार हांव ते म्हजे कडेन रेडी आहा. तुमचे कडेन आहा म्हजे कडेन सगळें आसतनाच उलयता हांगा मेळना आनी म्हणून ते क्लबाची नांवां घेतल्या, डायरेक्ट नांवां घेतल्या. तुमच्यान चॅक करून येता त्या दिसा ते आशिल्ले वा ना ते कळ्ळें काय पळय. एक तुका म्हणटा आज दीस बरो क्रुशियल दीस. आज बर्ज फायराचेर एक क्वेश्चन आहा, आमचो कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर एक क्वेश्चन आहा, आनीक फुडें लोकांची डिबेट जावपाची. कॉलिंग अटेंशन मोशन आयलें हाजेर आमी काल घालना. सो कंटेन्शियस इश्यूज आहा. सरकारान काल मेरेन जें कितें केलां की पोस्टपोनचें करून सगळें शुक्रारा उडयता अशें केलां. तें म्हाका कळना कित्याक इतलें उडयता, कित्याक शुक्रारा आमचो बरो क्वेश्चन आहा तिसरो. इतले वयर लोड करप की तो येवचोच ना अशें विशय काय म्हणून कांय समजना की हे 4 दीस पसून थंय बी तांच्यान दे कॅनॉट डिफेंड देमसेल्व्स. सो ही काकूट दिसता म्हाका हें कितें काय म्हणटा. I will put the proof as and when somebody denies it. See, I am not an opposition legislator from yesterday. I will come with evidence each one after that. मिनिस्टराच्या नजरेक हाडला तुमच्यांनी. हांव कित्याक हाडटा मिनिस्टर हातून थंडूच ते मॅटर जालें मरे. जालें सील जालें, अनसील जालें, परते सील जालें. मॅटर थंडूच ते ताणें पयशे घेवपाचे घेतले. हफ्ता राज म्हणटा तें न्ही रे. आनी कितें हांव दाखोवंक सोदता कितें की हफ्ता राज आहा आतां वचून ते मनशाक धरून तो तांचो डेली ऑपरेटर, तो कॉन्ट्राक्टर तांचो. ते गव्हर्मेंटान थोडे आहा ते कलेक्टर आहा, हफ्ते कलेक्ट करपाचो कॉन्ट्रॅक्ट तांकां दिला कोणे तरी, आनी तो मल्टी मिनिस्टेरियल पोजिशनान आसता. सो तो कोऑर्डिनेट करता एकूच डिपार्टमेंटाक, रेव्हेन्यूच न्ही, आनी आहा पुलीस आहा, हें आहा, तांचो सगळ्यांचो तो आपल्या आंगार घेता. ओके, थँक्यू.